जे न देखे रवी ते देखे कवी म्हटल्यार जे सुर्याक दिश्टी पडना ते कवी मनाच्या मनशाक दिश्टी पडटा। ताचे फाटलें कारण ताचें संवेदनशील मन। इलेक्शना वेळार सुर्याची किरणाय पावनात थंय मतांची परब मागपाक राजकारणी पावतात, पूण हे श्रम वेंचणुका पुरतेच। प्रत्यक्षात कितलीशीच धामां आसात जांचे खातीर राजकारण्यांनी मनासावन घाम गाळपाची गरज आसा। काणकोणच्या जाणट्या आबोल्याची ही काणी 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 कातवा म्हातारेच्या नातवा हाडटा तुमचे मुखार कवी मनाचो देविदास गांवकार। काणकोण तालुक्यातल्या गांवडोंगरी पंचायत वाठारांतल्या आमी एका जाणट्या आईच्या घरान आसा, जिकाक रावपाक सारखें घर ना। कितल्याशा वर्सांचे पयलींचे मातयेचें घर। काल जेन्ना पावस आयलो त्या पावसाचे सगळ्या कितें गळपाक लागलें आनी सगळ्या गळपाक लागल्या उपरांत परिस्थिती अशी जाली की उदक जर जमनीर पडलें सगळ्या उदक जातलें, मागीर थंयसर न्हिजप कशें, उठप कशें, बसप कशें, त्या घरांत रावप कशें हो मोठो प्रश्न पडलो। देखून तियेन आपल्या कडेन आशिल्ल्यो प्लास्टिकाच्यो बादल्यो, ताटां आनी बाकीची आयदनां ज्या जाग्यार गळटा थंयसर व्हरून दवरलीं। दुसरी गजाल, जेन्ना हो पावस पडलो त्या वेळार इतलो पावस पडलो आनी मातयेचें घर आशिल्ल्यान कांय कडेन हुंदरांनी बुराक मारिल्ले आशिल्ले, म्हणजे गोलां मारिल्ली आशिल्लीं, जाल्यार एका वाटेन रांदता थंयसर ताची वणटय फुटल्या आनी ती आतां हळू बावगावपाक लागल्या। येणाऱ्या पावसान ही वणट आतां उबी रावतली गाय पडटली हो तितलोच गंभीर प्रश्न। आनीक आई समज जाणटी ती घराक आसतना वणट जर पडली जाल्यार कितें जातलें, कारण ती फक्त एकटीच रावता। केन्ना पडटली वणट, कोण चिड्डलो, कितें जालां, हांगासर कोणीन तिका आधार दिवप हो मोठो प्रश्न। आमी तिचे कडेन जाणून घेवया की ह्या संबंदीत डिटेलान म्हायती। आई तुजें नांव कितें? माझे नाव आबोलेच म्हणटा। आबोले, ओके। आता तुम्ही हांगासर कितली वर्सां जाली रावता? आज बोल वर्ष जाले। अंदाज? थोडी वर्ष जालां। येयल्या नंतर आमच्या भुरग्यां बी नवीन गेली ना, बारीक भुरग्यांची नेली आमी। चड बी आसलो, आजची सून आसा म्हणजे आवगेरच रावता तशें वायदारलो सांग, हांव एकटेच उठची ना। ओके। आनी हे घर कितली वर्सां जाली बांदलें? घर बांदलें आमी, येयल्या नंतर बांदलें। थिंग आसले पयलीं, थंयसान मागीर वेगळे गेले, भाव बरोबर आसले आनी भावान मागीर हे घर बांदलें भाव बी आसताले आनी भाव बी सारके गेले। जेन्ना पावस बीन येता न्हू तेन्ना तुका भंय दिसना ह्या घरा रावपाक? आनी कितें केलो तिसऱ्या आनी कितें वयतलो। जेन्ना कोण इलेक्शना टायमार कोण कोण येता त्या वेळाचेर तुमी तांकां सांगता की घरा परिस्थिती ते हिसाब ना वयता मतां घालचे पुटा वता। मताचें विचारता वयता, तुगे परिस्थिती कोणाक विचारना। ओके। आनीक हे घराक जेन्ना पावस पडटा तेन्ना गळटा तेन्ना कितें परिस्थिती? हे कोण सारकोन घेतलो ते सारकेले आतां पळय आमचो पुरा गावो नासलें। आनीक ही वणट जी आसा सामकी कितली सामकी हे जाल्या? तुका दिसता पावसा उरतली म्हणटी? म्हाका घरा बरें ना, त्यामुळे हांव हेवटेन सुद्दां रावना, थिंगा न्हिदता। हेवटेन पडटली म्हणून? पडटो म्हणून कळटा, हांव जेवण करचें ना। आनी चड हेंग रावप जायना? रावटें कितें केलें जालें बसलें। आनी जेन्ना आतां काल पावस पडलो तेन्ना ही वणट फुटल्या म्हणून आनी कोणाक सांगलां बीन तुवें? ना, कोणाक सांगू ना? आमच्या हांगासर डिझास्टर मॅनेजमेंटा खातीर मामलेदार, कलेक्टर बी आसता, ते मनीस तलाटी आसता, तांकां बी कितें कोणाक खबर कितें कळ्ळां तुका दिसता? तूं कितें म्हणलां? सांगो ना हांवें। ही आमची जाणटी आई आशिल्ली, तिचें नांव आबोलें। आनी जेन्ना जाणटे मनीस आसतात त्या वेळाचेर घरय तिचें ओल्ड आसताच आनी खुबशे तांकां प्रॉब्लेम आसता, पूण दुर्दैव अशें की आयच्यो ऑथॉरिटी आनी त्याच बरोबर आमकां ऍडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम खंय कितें प्रॉब्लेम जाल्यार कोणाकडेन वचप, केन्ना वचप, खंय वचप, कशें वचप ह्या संबंदीत म्हायतीच आसना। आनी ताका लागून जेन्ना ते प्रॉब्लेम आसा ते प्रॉब्लेम सुद्दां भायर एक्सपोज जायना आनी एक दीस मागीर मोठो कितें तरी आखान जाता, अपघात जाता आनी त्या वेळाचेर आमी मागीर माथ्यार तकलेर हात घेवन रडटा की अरे अशें जातलें, किंवा आमी चिंतूकूच नाशिल्लें, किंवा अशें कशें जालें ना, तिका सेफ करपाक जाय आशिल्लें म्हणून। आयज ह्या आईक आमकां सगळ्यांनी खंयच्याय परिस्थितीन तरी हेल्प करपाची किंवा तिका आधार दिवपाचो वेळ आयिल्लो आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी सानिका नागवेकर।